माय टू फॅमिली गुड इवनिंग. ओके आनी आतां ते म्हापसा शॉपिंगेक आनी मागीर पणजे वचोन ड्रेस हाडपाक. काल गेलो जाल्यार घालून चोयलो लूज जाता, शोल्डराचेर सारको लूज आहा. आनी एक हिंट दिता तुमकां, स्ट्रिप्सांचो ड्रेस तो, सो लूज आहा तो. स्ट्रिप्स विथ हँड्स. न्यू इयराचो ड्रेस न्यू इयराक चोवपाक मेळटलो. आनी सगळे पिंपल्स येयले सारके. एकजण हेअर केअर स्कीन केअर बी कांयच करूं ना, शूटूय करूं ना आनी पर्सनली कांय करूं ना. ताका लागून ओके तुमकां दाखयता मागीर मेळटा. बाय सोडली. ओके दाखयता तुमकां मागीर सगळें. ओके सोड गे शॉपिंग. ओके कुठं इट्स कमिंग डावन. आयज हांव तुमकां तुमकां सरान म्हापसा वयता शॉपिंगेक म्हणून. सो हांव थिंगसून वचून येयलें आनी थिंग कांय शूट करून एकू पाटी साकार पाड्यार मातशें बाबागे क्लिपींग काडलें, कित्याक मोबायल घेवन आनी शॉपिंग करूं पॉसिबल जायना जालें म्हाका. शूटूय करपाक आनी सगलें थंय म्हापसा भरपूर येयलो आहा. स्वीट्स बी भरपूर डेकोरेशन सामान बी. कांय शूट एसच करूं वचोना आनी कांय हें करूं ना व्हडलेंशें ना. आनी पणजे वचोना टेलरा बोगले तेन्ना आयज ड्रेसार येता म्हूण सांगलें न्हू. मागीर थिंगा बी वचोना टेलरा बोगले. टायमू ना 5 जालीं. 5 जालीं मागीर व्हडले पुला वयले नया पुला वयल्यान येता न्हू पणजे पर्वरीचो न्हू. सो थंय मागीर एंड जाता थिंग मोदें न्हू. सो परतून टर्न घेवन पणजे वचपाक मागीर हें जाता न्हू. ताका लागून हाल वयतो पळयतलें पणजे हाल वयतलें. आनी न्हू आयब्रो काडपाक जाय. म्हाका एक कमेंट येयलोलो खंयचो पार्लर पणजेन बरो काय म्हणून. फ्रँकली सांगोता हांव खंयच्या पार्लरान एकू पार्लरान वयता मुस्कानान 65 ते लिनींग आहा. थिंगा आयब्रो काडटा, फेशियल कोता. फेशियल न्हू आयब्रो काडटा, वॅक्सिंग कोता आनी ब्लीच कोता. थिंगे ब्लीच फेशियल हांवें एक पाटी सांगलो तांकां, पूण तांकां टायम लागतलो म्हूण सांगलें. सो हांवें करूं ना. सो हे 3 वस्तू कोता हांव. वॅक्सिंग, आयब्रोज आनी फेशियल हें ब्लीच थिंग कोता. फेशियल आमगे हिंगा कोता व्हडलें गोंय एक पार्लर आहा तेंचो म्हाका सूट जाता. ओके आनी तेंगे रेंट मातशी म्हारगेली पूण म्हाका सूट जाता तो. म्हाका ग्लो दिता. आनी लास्ट टायम हांवें हेर कलर घायलो न्हू आनी आक्षपिलार घायलोलो तो. म्हाका हेर कलर तुमकां सांगलो ते भाशेन म्हाका हेर कलर येवंकू ना तो. आनी आतां म्हाका परतून म्हागे फ्रेंडान स्ट्रेटनींग केलो आहा केस. तेका चोवन म्हाका पिशें लागलो आहा परतून स्ट्रेटनींग करपाचें केस. बट हांव स्ट्रेटनींग केस करपा ना. कित्याक काय म्हणटो तुमी आनी कित्याक स्ट्रेटनींग करपा ना. तुमकां दिसता आसतलें हेचे वयर केस ते म्हागेले. हे सगळे न्हू बेबी हेर. हे बेबी हेर तांकां बेबी हेर म्हणटाय. हे न्यू ग्रोथ म्हागेले. ह्या दिसांनी हांव होम मेड ऑयल, होम मेड पॅक्स तुमकां दाखयता तेन्ना हांव कोत्ता न्हू. ते हांव मातशें माथ्यार लायता तेजेर न्हू म्हाका हे फास्ट ग्रोथ जाल्या न्यू हेर. सो कितें जातलें स्मुथनींग केल्यार न्हू हे आहा न्हू ते फास्ट ग्रो जातले. सो स्मुथनींग केल्या उपरांत हे ग्रो जाले उपरांत हेजे भितर ते येताय न्हू ते कली येतले. सो ते मागीर ऑपोजीट जातले. ताका लागून हांव स्मुथनींग सच करपा ना आतां. सो ते आनी कांय ना. आयचे इतले स्मॉलशे आहलोले हाल्यांचे वयतले, हाल्या पणजे वयतले, टेलरा बोगले वयतले, आयब्रो बी काडून वयतले. चोयता थिंगा कितें क्लिपींग काडलें जाल्यार तुमकां कडेन शेअर करतलें हाल्यांचे. ओके आनी कांय ना मागीर मेळटा. कॉर्न हाडल्या सूप करपाक. कॉर्नाचो सूप न्हू बरो 100 न्हू 6 दिले तेणी कॉर्नाचे. कॉर्न एप्पल हाडले आनी पेर हाडले. तुमकां जाणा पेरां आमगे सिजन जाला पूण आजून तितू जावं ना. 1-2 जाताय. 100 4 पेर दिले आनी 5 दिले तेणी. 2 एक तितली स्वता 4 आहलो थिंगा 5 गायले आसतले. केळी हांवें व्हडली केळी हाडल्या, धाकटी केळी हाडल्या आनी वॉटरमेलन हाडला आमगे फेवरेट. सो इतले हाडला म्हापशेचे. कितें व्हडलेशें कांय नाहलोलें. आनी न्हू हांवें न्हू हें हाडलां. म्हाका कोणूय सांगा तुमी पिता बी जाल्यार. कित्याक न्हू ह्या दिसांनी न्हू हांव सारकें वीक कशें जाला. अरे सांगत तुमकां वीक जाला. टायमार जेयना बी हांव, टायमार हें जायना. मागीर भरपूर विकनस कशी येयल्या. सो मामी म्हणटाली राती कडेन दूद पी म्हणून. आनी म्हाका दूद पिवपा संवय ना. म्हाका कॉफी पिवपा संवय. कॉफी जाय म्हाका. कॉफी पिता तें बंद न्हू म्हणटा मामी. चड हेल्थाक चड बंद न्हू कॉफी डेली. सो ताका लागून न्हू हांवें ते वुमन्स हॉर्लिक्स हाडला. चोय विटामिन्स बोन डेफिशियन्सी, हेल्दी मसल, 0 एडेड शुगर. ओके शुगर ना हितून. सो चोय हाडला हांव. नका हांव फर्स्ट टायम ट्राय करतलें. इफ तुमी कोणूय हें पिताय बी जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनार सांगा. ओके आनी जाम हाडला
बारीक बारीक शॉपिंग आमगेलें जाम हाडला असलें बारीक बारीक शॉपिंग केलां आनी उरलो सगळें मम्मीन एपार काडला. ओके तूं म्हाका सांगा हें कितें तें ग्रीन टी हाडलोली हेर एंड स्कीन केअराक लागून बरी ती शूट करपाक बट टायमूय मेळना दिसता उरलें शिवपाचें घरांतलें नो टायम हांव रेस्ट घेवता बॉडी असो गिव अप कसो केला बॉडीन म्हाज्या अशें आंगा जीवच नाक कसो जालो सारको टायर्ड जालो आहा मेंटली अपसेट जालो आहा कितें तरी इश्यूज जालो आहा म्हागे लायफान ते हांव समज आनी शेअर करना थोड्यो वस्तू आनी हांव एक सांगो सोदतां ओके म्हाका एक कमेंट येयलोलो 9 to 5 तूं काम करना म्हणून येस हांव 9 to 5 काम करना बट म्हागे हजबंडान मॅफिनूच न्हू मॅफीक सांगलोलो एक व्हिडिओ असो मॅफीन करुया म्हणून बाराबर बसोन दोगांय आमी हेचो आन्सर दिवया म्हणून खूब जाणांक क्वेश्चन करतना हांवें कित्याक रावता तें पण म्हाज्या हजबंडाकूच हांव थिंगा रावलोलें नाका तेका कितें रिजन आहा तेका बी कितें आहा सो आमी 9 to 5 काम करना बाबाक म्हाज्यान एकल्यान चोवपाक जाता बट थिंगा आमी रावनाय तेका कितें तो रिजन आहा सो तें आमी शेअर करना आनी म्हाज्या लायफांतले हांव जस्ट तुमकां न्हू 20 to 30% शेअर करता आमगे डेली लायफ शेअर करता खूंय गेली कितें काय बट पर्सनली कितें कितें आसो त्या वस्तू आसताय सगल्याच्या घराचे हितून तुमी कमेंटार घायलोलें की फकत वायटूच चलयता वायट हांव कांय उलयना खरें कितें घडलां तें सांगता आनी म्हाजी लायफ स्टोरी म्हाज्या लायफान कितें जाता तें सांगता पण हांव 20 to 30% तुमचे कडेन सगलें हांव शेअर करना थोड्योच वस्तू शेअर करता जितली गरज आसा न्हू तितल्यो शेअर करता ओके आनी पालक काडल्या सगळें पालक हाडल्या पालक पनीर रेसिपी येता तुमकां पनीर न्हू 2 म्हयने जाले हाडल्या फ्रिजीन आहा करपा टायम मेळना सो पालक पनीर करतले रेसिपी येतली भिकना हाडलें ओके आनी हांव न्हू पार्लरान वयता न्हू मुस्कानान सो तेणी म्हाका कितें सांगलोलें पनीर पालक न्हू सालादान घालून खावंक जाय एकदम बरी पिगमेंटेशन आहा सालादान धुवन बरी उकडू उपना वेज बेश्टी खावपा जाय बेश्टी खावपाक कांय जावपाना सो सालादान मिक्स करून खायत जाल्यार एकदम बरी एवरीडे खायत जाल्यार तुमगे डेड स्कीन आहा ती वयतली आनी विटामीन सी न्हू पालक सो एकदम बरी पालक ती सांगता म्हाका सो ते एक थोडेशें सांगूंक जाय आसलेलें ओके मागीर मेळटा मागीर मेळटा म्हणून न्हू म्हाका डॅडीक हांवें सांगलोलें आयज लायटी घालपाक जाय म्हणून सो डॅडीन आपणेंच न्हू लायटी घायल्या सगळीं हांव उठच्या पयलीं सगळें तेणें केलां लास्ट इयर न्हू पेपराचो न्हू हें केलोलो क्रिसमस ट्री केलोलो आजून कोणें तो पेपराचो क्रिसमस ट्री चोवना जाल्यार असो चोवपा जाता लास्ट इयर आहा मागीर ब्लॉग तो ओके आनी डॅडीन भायर लायट्स घायल्या क्रिसमस ट्री म्हाजो भायर दवरला सगळें केलां सो ते तुमचे कडेन शेअर करता आयचो ब्लॉग 5-6 मिनटाचो कितलो मिनटाचो जाता तितलो मागीर हांव तुमकां अपलोड करतलें हांव ओके हो आयतरा येतलो ब्लॉग जे लायट्स घायले त्यो हे मामीन पीक घायले ते मामीन घायले आनी त्यो डॅडीन घायले आपुणें घायले आनी हे पाटी कांय हेल्प कांय करूं ना म्हाका खबर ना तेणें घायले बी म्हणून बरें दिसताय जाल्यार सांगाय कशें दिसताय ते ओके आनी आमगे मिस्टू बोहला हेचो आनी हो मागीर क्रिसमस ट्री लास्ट इयर केलोलो उगडा आसा जाल्यार खबर ना म्हाका तुमकां चोय क्रिसमस ट्री ओके तेका डेकोरेशन बी केलां सगलें डॅडीनू केलां चोय हें सगलें डॅडीन केलां आनी हें अशें न्हू दवरलोलें तेका डेकोरेशन करून हें सगलें केलां आनी हेचे रेंव घायले गोट्याक हे पाटी हांवें न्हू कांय हें करूं ना कितें म्हणटाय तें किल्लोंक घालूं ना आनी पल्स घायले डॅडीन मदें मदें अशें पल्स उडयलेचे आनी रेंव न्हू हेची बिची वयली हाडल्या तेणें वचून शिरदोना वचून हाडल्या तेणें बिचीचेर मूय येयले चोयल्यार तेका लागून किल्लोंक घालूं ना आनी कित्याक किल्लोंक घालूं ना तें हांव तुमकां मागीर भितर सांगता कशें कितें सो घायल्या कित्याक किल्लोंक घालना लास्ट टायम हांवें न्हू किल्लोंक घायलोलें आनी किल्लोंक घायल्या उपरांत सगळीं न्हू म्हाजे क्रिसमस जावचे पयलीं सगळे झाड म्हाजे मुयांनी हायल्यो सगळे आनी एंडा मागीर मातीच दवरची पडली कांय नाहलोलें एंडाक दवरपाक तेका लागून आनी कांय उरोना तेका लागून हे पाटी आमी किल्लोंक घालोना फकत आतां न्हू हें उरलां दवरपाचेर तेचेर जिजस आनी स्टॅच्यू आनी तुमकां सांगलो न्हू म्हापशेचे हिंगसोन हाडलोलें पणजेचे सो तेणी हांवें पळय कहले हाडले
सो म्हाकडे आहलोले मातयेचे पण मातयेचे रोकडे मोडटा सांगला न्हू रोकडे मोडटा म्हूण सांगेल तेणी म्हाका सो हांवें न्हू आहले हेचे हाडला हे खंय मोडनाय हे कितली वर्सां चलोवपाक जाता यूज करूंक जाता ओके सो आनी गोर हाडला गोरा न्हू मागीर दाखयतलें कित्याक तो भितर दवरलो आहा चिकू आमगे आहा तो मागतलो ताका लागून आनी हे म्हाका धाकटे कॅमेरा दाखय हे कितू तें बुत्तो म्हूण सांगेल तेणी आनी हे म्हाका 650 पडले धाकटे हाडले बेश्टे धाकटुले हाडले व्हडले गोट्याचे सामान तुमी चुयला आसता न्हू चिकू हे केक आनी थिंग आमी ते चायेक कितें घेवपाक गेलोली सो थिंग न्हू लॉलीपॉप केक्स आहलोले लॉलीपॉप केक्स चिकूची त्यो ते आपल्या लॉलीपॉप केक्स आहे म्हणजे लॉलीपॉप केक्स केले पॅटीस हाडव चायेक आनी पेस्ट्री हाडा मामीले हाडा जेले हाडा जेजूक घालपा सायब मांग जेलोक बी घायला दाखयता 2 जेले हाडले ते सायबिनीक घालपा आनी देनूचो हड्डो बाबा तितून पायताली हड्डो बाबाक नाका तूं हा हड्डो बाबा हाय ना हड्डो बाबा दिता हा न्हू एक तुवाल कोता रिसील कोता आपल्या प्लस इश्ट कोताय आमी तो फुल कोर केले डबल शेडेड केले दाखोय तुमकडे शेअर कोता कहली फुलां केले ती आनी न्हू ते हे काबार जाले वूल आनी काल आमी गेलोली हाडपाक किलांनी सवाय पडटा न्हू सांगला ते भाशेन तुमकां किलांनी सवाय पडटा वूल पूण ते किलांनी आमकां मेळना वूल सो म्हाका सेपरेटली हाडूं मेळटले 2 शेडेड ग्रीन हे आनी एका बॉर्डर हांव व्हायट घालतले केले खबरूच ना ती कॅमेराचेर येता म्हणून ती चोयताली थिंगा तुमकां हाय गायज कशी आहा म्हाजी फॅमिली सगळी युट्यूबर फॅमिली आसा म्हाका सगळी बरी आहा म्हणून आनी तुमकां सगळ्यांक देवान बेसांनी बरो म्हणून मागता क्रिसमसाक सगळ्यांक आनी तशेंच हांव तुमच्या मागड्यांनी हांवूय सगळें बरें आहा आनी हांवें 5-6 मिनटाचो व्लॉग हिंगा काबार कोता हाल्या पण चोयतले सो चोयतले कितें क्लिपींग काडल्या तुमकां दाखयतले पण मेन चॅनलाचेर डेली 2-3 मिनटी टू 4 मिनटाचे व्लॉग्स घालतलेच हांव चुकोवपाना पयलीं हें घालून नाहलो आनी म्हाका मेसेज येयला आय होप यूट्यूब फॅमिली मेंबरांनी मेसेज घायल्ली सेंड्रा वेलेन्सिया मेसेज घालून विचारता न्हू व्लॉग कित्याक येवना ऑडियो कित्याक येवना टायम मेळो ना एडिटींग करपा तेका लागून घालून नाहलो आनी असो व्हडलेशें कांय नाहलोलें घालपा तेका लागून तरी पूण आतां बारीकशें कितें शूट करून तुमकां घालतलें आनी शेअर करता तुमचे कडेन ओके आनी हाचो सिंपल व्लॉग तुमकां कसो दिसलो बरो दिसलो लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करूं विसरू नाका मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज